गाइस कशें तुम सगळीं सजमता तुम सगळीं बरें आसता म्हूण तोराश हांव कोदाची येयसा पुलाव आनी आतां हांवें कितें कितें घेतलें हांव तुमकां दाखयता। सगळ्या पयलें हांवें 1 किल बासमती तांदूळ घेयले। तुम जाय जाल्यार तुम आनी केसलेय तांदूळ घेवपाक जाताय आनी तेमकां बरें करून धुवपाचें आनी 8 ग्लास उदक घेयला आनी 20 चेरीस घेयले ती बरी निकडायले भितरसून कात घालना आनी 2 टोमाट बारीक कट केले आनी 4 पियाव बारीक कट केले आनी 1 मिरसांग लांब कट केल्या आनी 5 तिकी घेयले आनी कालाफूर घेयले 1 अमूल बटर आनी मॅगी घेयले 15 येशो आनी आलं लसणी पेस्ट। आतां सगळ्यां पयलें हांडयां थोडें तेल घालपाचें आनी चेरीस घालपाची ती मागीर जीत उरो नाका न्हू बरो टेस्ट येवपा जाय न्हू तेका लागून बरें करून तळशिपाची आनी सेपरेट काडून दवरपाची। मागीर तितूंकूच आनी थोडें तेल घालपाचें आनी तिकी आनी कालाफूर आहाय ती घालपाची आनी 1 मिरसांग कट केलो न्हू ती घालपाची आनी तेकाय बरें करून सोडे करपाचें आनी तितून थोडो पियाव घालपाचो तो कट केलो न्हू तो आनी तेकाय बरें मिक्स करपाचें आनी तो मातशें बरो करून भाजूंक जायो। चोय काय बरो करून भाजलो तो आनी तितून मागीर टोमाट घायला आनी तेकाय बरें करून भाजपाचें टोमाट। चोय गायस बरें करून भाजोलें आनी तितून आलं लसणी पेस्ट घायला तेकाय बरें करून भाजिलां आनी मागीर तांदूळ चोय बरें करून धुयले ते मागीर आमगे होण बरें भाजोलें न्हू तितून मागीर उदक घालपाचें आनी मागीर तेका धाकून मातशें करून हरकोत येवपा दवरपा जाय आनी मागीर तितून आमी मॅगी घायले तेकाय बरें करून मिक्स केला मागीर तेकाय धाकून मातशें हरकोत येवपा जायो मागीर आतां चोय काय बरो करून हरकोत येयलो तो मागीर तांदूळ धुयलो न्हू ते घालपा तितून आतां हांवें सगळे तांदूळ घायले आनी तेमकां मातशें स्लो मिक्स केला आनी तेका मातशें करून धाकून दवरपाचें। आतां चोय गायस तें मातशें दाट जायत येयलें न्हू उदक मागीर तितून चेरीस घायले मातशें हाफ कूक जालें म्हणटरी रायस मागीर तेकाय बरें करून मिक्स केला मागीर तेका धाकून दवरलें आनी चोय गायस काय बरो करून आमगे मातशें दाट जालो तो उदक बीन कांय ना तितूलें मागीर तितून हाफ बटर घायला अमूल बटर मागीर तेकाय बरो करून मिक्स केला। गायस चोय चेरीसां पुलाव गायस आतां हांव टेस्ट करून सांगता केसो जालो तो गायस ऑसम हांवें केला काय बरो जालो तो चोय गायस हे तुमकां तुम्ही घरा को रेसिपी ट्राय करे होरे काय बोर जाता आनी तुम केले न्हू आनी तुम कट बीन जाल्यार तुम कमेंट करून सांगाय ओके गाइस वीडियो लायक जाता जाल्यार लायक कराया आनी तुमगे फ्रेंड्सां बरोबर शेअर करपा विसरो नाकाय आनी कमेंट कराय आनी न्यू आहाय ती सबस्क्राइब कराय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस सी यू ऑल इन नेक्स्ट वीडियो।